प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयची वाचपा आमकां आमचें जिवीत बदलूंक आपयता, बरी मनशां जावंक आमकां आपयता. आनी बरी मनशां जावप म्हणजे कितें? सांत फ्रांसीस शावियरा भाशेन वायट जिवीत सोडून आनी देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आमकां आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता. आयचो सेवाधर्माचो विशय जावन आसा, देव आमकां सोदूंक येता, पातोक सोडून ताका मेळूंक या. आनी ह्या सेवाधर्माचो विशय जरी तर आमकां बरे भाशेन समजूंक जाय जाल्यार आयज शुभ वर्तमानांत जेजू क्रिस्त आमकां एक वपार सांगता. आनी ह्या वपारांतल्यान एक गवळी आसता आनी ताचे लागीं 100 शेळयो आसतात. आनी हे 100 शेळयो मदें एकलो शेळी सांडटा आनी हो गवळी कितें करता, तो त्या शेळ्याक सोदूंक वता. न्हयान न्हय शेळ्यांक तो सोडून तो ते एक शेळ्याक सोदूंक वता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत निमाणे वळींत आमकां जेजू अशें म्हणटा, तेच परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलो स्वर्गार आसल्या तुमच्या बापाक नाका. तर बाब भयणीनो, हो शुभ वर्तमान आमकां कितें सांगूंक सोदता? शुभ वर्तमान आमकां एकूच मॅसेज दिता आनी ती मॅसेज जावन आसा की देव आमचो मोग करता. आमच्या जिवितांत आमी कोणूय जावं, कितलीं पातकां आमी करूं, केदलें व्हड आमचें पातक जावं, देव आमचो मोग करता. जेन्ना आमी आमच्या पातकाचें दूख धरून देवा सरशी वेता, देव आमची सगळीं पातकां भोगसिता. तर बाब भयणीनो, आमी देवा सरशी वचोंक जाय. जरी तर आमी देवाक नाकारता, देवाचो मोग नाकारता, देवाचें भोगसणें आमी नाकारता, देवान आमच्या लागीं कांयच करूंक जायना. कित्याक देवान जण एकल्याक एक फ्री वील दिलोलें आसा. आनी जरी तर आमकां साल्वार जावंक जाय वा आमकां साल्वार जावंक नाका, तें फकत आमच्या हातांत आसा. तर बाब भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी देवा लागीं मागुया की देवान ताची कृपा आनी आशिर्वाद आमचेर घालूंक. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत नदर मारीत जाल्यार आमकां दिसता की हांवें म्हज्या जिवितांत एक व्हड पातक केला आनी ह्या पातकाक कसलेंच भोगसणें ना, तर कसलो फायदो देवा सरशी वचोंक? तर बाब भयणीनो, आमच्या जिवितांत व्हडांतलें व्हडलें पातक देवाच्या मोगाच्या समुद्रांत जावन आसा एक ल्हानशी वस्त. आनी आमी आमच्या जिवितांत सदांच उगडास दवरूं जाय की देव सदांच आमच्या सांगाता आसा, तो आमचो मोग करता. आमी फकत ताचे सरशी वचून भोगसणें मागूंक जाय आनी देव आमची सगळीं पातकां भोगसिता. तर बाब भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवा लागीं मागुया की देवान ताचे आशिर्वाद आमचेर घालूं आनी आमी आमच्या जिवितांत बरीं मनशां जावंक आनी देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जिवंक. आमेन.